नमस्कार सर, म्हज्या यूट्यूब सबस्क्रायबर्सांक सेंट लॉरेन्स फेर्गजेचे नवीकरण आतां जालां आसता. ह्या फेर्गजेचेर आशिर्वाचन आनी उक्तावण ह्याच म्हयन्याच्या नोव्हेंबर 18 तारखेर म्हणजे सोमारा सांजे 3 वरार मिसाच्या बलिदानान आरंभ जाता. आनी हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमचे सांगता आसतात आमचेच कोडयाळचे बिसायब अदीक मनादीक बाब पीटर पॉल साल्ढाणा, आमचे आदले बिसायब अदीक मनादीक बाब एलोशियस पॉल डिसोजा, उडुपी दियेसीसीचे बिसायब अदीक मनादीक बाब जेराल्ड आयझॅक लोबो आमचे सांगता आसतात. आनी वेदिकार्ये सांजे 5:30 वरार इगर्जेच्या उक्त्या मैदानार आसतले. ह्या फेर्गजेच्या आशिर्वाचन आनी उक्तावणच्या कार्याक आमी येता, तुमी येया. आमी ह्या संतोसांत सर्व वांटेली जावया आनी आमचो थांकी पुरतो सहकार आमी तांकां दिवया. धन्यवाद.